बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कार्मेलीत याजकतावन मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. जानेराची 19 तारीख सद्या काळाच्या पहिल्या हप्त्याचो सोनवार. पवित्र सभेच्या एकवटापासोतू मागचो दुसरो दीस, सेकंड डे ऑफ द क्रिश्चियन युनिटी ऑक्टेव. समारकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, दुसरो अध्याय वळी 13 तावन 17 पर्यंत. जेजू परत्यान सरोवराचे वेळेर गेलो. तो वळ लोकाच्या जम्यान ताका वेडो घालो आनी तांकां ताणें शिकोवन दिली. वाट धरन तो फुडें वेताना अल्फेवाच्या पुताक लेवीक सुंक्या काट्यार बसून आसलेलो ताणें देखलो. ये म्हजे फाटल्यान म्हळें जेजून ताका. लेवी उठलो आनी ताचे फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार आसतना साबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी जेजू आनी ताच्या शिसा सांगाता पंक्तीर बसले. कित्याक असले साबार जण जेजूचो पाटलाव करताले. फारिजेवांच्या पंगडाक मेळिल्ल्या शास्त्र्यां मदल्या थोड्यांनी जेजू सुंकागारां आनी पातक्यां सांगता जेवता तें पळोवन ताच्या शिसा लागीं म्हळें, तुमचो मेस्त्री सुंकागारां आनी पातक्यां सांगता खाता जेवता कित्याक? हें आयकून जेजून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयला पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्ही. देवाचें बुतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोव न्ही भयणीनो, दोन संगती आज आमी समजूंक जाय. जेन्ना जेजून ह्या लेवीक वा सुंकागाराक माथेवाक आपयलो, तो उठलो आनी गेलो. सुंकागार म्हळ्यार वाटेर भीक मागतलो भिकारी न्ही, पयशे वसूल करचो टॅक्स ऑफिसर. आनी हे न्ही मात्र लेखाचें दोडत्यान ती दोड्या मापान ते लुटताले. बरें बिझनेस, हातान सदांय पयशे. आनी असलो मनीस जेन्ना जेजू आपयता तेन्ना आसलें सकट सांडून तो भायर सरता. तो म्हणना की हांवें जमा केल्ले पयशे बायले भुरग्यांक दिवन येता, वा FD करून येता, वा इन्वेस्टमेंट करून फाल्यां येता. ना, उठ्ठा आनी वेता. आतां ह्या उठच्यांत रायझिंग म्हणटा आमी, थंयसर दोन संगती आसात पळया. एक, तो ताच्या आदल्या जिवितांतून उठता. समाजेन ताका पातकी म्हूण वलायल्लें आनी ताचे लागीं कोणीय फ्रेंडशीप करनातले, कित्याक तो सुंकागार आपणाच्याच लोकांतावन पयशे लुटून लोकांचो वैरी
रोमागारांक तो दितालो आनी त्या देखून ताचे कडेन कोणी इश्टगात दवरिनातले दुसरे सुंकागार सोडल्यार आनी लोकांन ताका पातकी पब्लीक पातकी म्हूण वळायलें. आनी आतां तो बसले कडतावन उडचे मुखांतर आपणाच्या ह्या पातकी जिविताक तो गुड बाय म्हणटा आनी एका नव्या जिविताक वेंग मारता. पळय ताच्या उडच्यांत 2 संगती आसात. एक पातकी जिविताक तो पाठ करता, अन्याय आनी अनितीच्या जिविताक गुड बाय म्हणटा आनी नव्या न्यायनितीच्या नितीवंतपणाच्या जिविताक तो वेंगता. भोवन आनी भयणीनो, आमी म्हणटा आमकां पवित्र जावंक आपयलां, आमी सांत जायचे. आतां सांत जावचें, पवित्र जावचें म्हळ्यार केवल पातक करनासतना रावचें न्ही, पातक करनासतना रावचें न्ही, बगार देवाच्या मोगांत आनी पवित्रपणान एक जावचें. बरो व्यक्ती म्हळ्यार पातक करिनातलो न्ही, बगार पातक करिनासतना बरें करतलो, बरें करतलो. आमकां देवान ह्या संवसारी रचलां न्ही फातरां बरी ओगेच सासूंक, बगार बरें करन ताच्या बरेपणांत वांटेली जावंक. आनी तो जावन आसा आमचो शेवट. ताणें कित्याक आमकां ह्या संवसारी धाडलां? ताचो मोग करूंक, ताका जणा जावंक, तसो मोग करूंक, ताचे सांगाता जियोवंक. ताची सांगाता जियेची जाल्यार आमी ताणें चल्लेली बरी चलचें. ताणें चल्लेली बरी चलचें म्हळ्यार पातकी जिवीत सांडचें आनी नवें जिवीत वेंगचें. आनी तें जावन आसा पवित्रपण. आनी तसल्या जिविताक हो सुंकागार, हो लेवी, हो मातेव वेंगता. भोवन आनी भयणीनो, केन्ना आमी जेजूच्या उल्याक आपोवणें दिता. जेजूच्या उल्याक आपोवणें दिवचें म्हळ्यार सेमिनेरीक वचचें म्हूण अर्थ न्ही. बगार केन्ना जेजू आमकां एक मिसांव हातीन दिता. चिंत्या, बायबल वाचता आसतना जेजूचें उतर म्हाका सांगता, आळे तूं अशें अशें करतें आसाय, तें सोमानय तें तूं सोड. वा आराधना वेळार म्हाका जेजू म्हणटा, आळे तुवें बोगसूंक नाय, त्या देखून तुवें जे कोणाचेर राग दवरलाय ताका बोगसूंक जाय. वा रिट्रिटाक गेल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा, आळे तुजे थंय असली पाठ सवय आसा ती तुवें सोडी जाय. केन्ना अशें जेजू आमकां आपयता तेन्ना तो आमकां सगळ्यो संगती दिना. म्हणजे तुवें ह्या वेळार वचोजे, ह्या मनशाक भेटोजे, इतल्या वेळार तुवें भेटोजे, अशें अशें म्हणोजे आनी तुवें ताका बोगशिल्ल्या वेळार तो तुका बोगशितलो, हें सक्कट तो सांगना. तो सक्कट सांगना. बगार कितें दिता? तो जस्ट तुका सांगता आनी एक कंपास दिता. कंपास म्हळ्यार तुवें खंयच्या वाटेन वचोचें म्हूण मात्र तो दाखयता सोड न्हू. कशें वचोचें, केदाळा वचोचें, कितें करीचें तो म्हूण सांगना. पळया, मोरयेक देवाची माता जायजे म्हूण तो म्हणटा, म्हणजे आपणाच्या पुताची आवय जायजे म्हूण तो म्हणटा. पूण कशें, केदाळा, कितें हें सक्कट ताणें सांगलें गे ना. मोरयेक एकच पोटी सगळें ब्लू प्रिंट दिवना. सवकास तें उगडापें जाल्लें. तशेंच जेजूक ह्या संवसारी ताणें धाडिल्लो सोडवणदार जावन. पूण मनीस जाल्ल्या जेजूक ह्यो सर्व संगती कळीत आसल्यो गे ना. ताच्या मनशापणान ताका कळीत नासलें. त्या देखून पळया, तो आमी काली समजून घेतलें, तवळ तवळ मागण्यांत वेळ खर्चितालो आनी त्या मागण्यांत कितें करूंक जाय, कितें उलोवंक जाय, कितें शिकोवंक जाय, खंय वचूंक जाय, सक्कट बाप ताका मार्गदर्शन दितालो. त्या देखून जेजू म्हणटा पळया, जें कितें बाप सांगता तें हांव करतां.
त्या देखून मुगाळ भोव न्हू बरीनो जेजू आमकां खंयच्याय एका जिणी परिवर्तनाच्या कामाक आपयत आसतना सगळ्यो संगती सांगून दिना. तो जस्ट म्हणटा आळे तुवें अशें करचें सोमानय, तुजी ही साल सारकी ना, पूण ती कशी बदलूची तें आमी सोदून काडूंक जाय. तें आमी सोदून काडूंक जाय. आनी अशें आमचें प्रयत्नी आसा मुगाळ भावन आनी भयणीनो. त्या देखून मातेव हो लेवी हो सुंकागार आमकां एक मेल फंक्त आमचें पातकी जिणी सांडोवंक आनी देवाच्या पवित्रपणान भाग घेवंक. आनी आमी समजून घेतलें केवल पातकी जिणी सांडल्यार पावना, वायट करचें रावयल्यार पावना, बगार बरें करूंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. जाकेव कितें म्हणालो, जें कितें येदोळ म्हणसर हांवें लुटलां तें सक्कड हांव पाटीन दितलो. तें गरजेचें. पयली संगत. दुसरी संगत पळया. हांवें तुमकां सांगलें मातेव एक पातकी जावन आसलो आनी लोकी ताका तशेंच सांपयतालो आनी लोकांन ताका भायर दवरलेलो. पूण मुगाळ पळया, मुगाळ भोव आनी भयणीनो, देवान ताका भायर दवरूंक नातलें. देवान ताका भायर दवरूंक नातलें. तो पातकी वय. पूण तसल्या मनशाक जेजू आपयता आनी जेजूच्या आपोवण्याक पाळो दिल्लो मातेव कितें जाता पळया. आज तसो सगळो वांजेल आमकां आसा आनी त्या मुखांत्र जेजूची शिकोवण, जेजूची वळख आमकां मेळटा. भावन आनी भयणीनो, आमी पातकी जाल्यार देवाच्या ताळ्याक आमी उलो दिलो जाल्यार आमी सांत जावंक पावता. आमी कोणेय म्हणचें नाका की म्हजें तें असलें उणेपण आसा त्या देखून हांव देवाक योग्य न्हय, देव म्हाका विंचो ना, देवाक म्हजी गरज ना, कित्याक म्हजें तें असलें उणेपण आसा. ना भावा आनी भयणी, आमचें तें कितलेंय पातक आसूं, कितलेंय उणेपण आसूं, कसलीय अस्कतकाय आसूं, पूण त्या अस्कतकायेंतावन आमी भायर येवन नवें जिवीत जिवंक शकता आनी सांत जावंक शकता. तर ह्यो दोन संगती आज आमी शिकलेली आमच्या जिवितांत पाळया. मातेव आमकां मार्गदर्शन जावं आनी मातेवाच्या वांजेलांत जेजूची शिकोवण आमी वाचून नियाळन तें पाळन मातेवा भशेन आमी जेजूची सुवार्ता हेरांक जावया आनी अशें देवाच्या पवित्रपणान भाग घेवन आमी पवित्र जावया. आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे नवीन कुमार वेल्लूर, अल्फी डिमेल्लो मुलुंड मुंबई, क्रिस पीटर डेसा मुदरंगडी, एड्रिक मेंडोन्सा शिरवाळ, लोना नोरोन्ना शिरवाळ जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तुमची सुमेस्तांची नांवीं तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय पाठयता, हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी देवाची आशिर्वादां आमी सुमेस्ता तांचे वयर मागया. ते सांगता जोझफ आनी आयरीन डिसोजा मुंबई, पीटर आनी आईडा कुवेल्लो मुंबई ही लग्नाचो रुपयाळो जुबल्यो संभ्रमतात, सिल्वर जुबली. आनी रोलँड आनी जेनिफर डिसोजा मंगळूर लग्नाचो वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. ह्या जोड्यांक तुमचे सुमेस्तांचे नांवीं शाबासकी पाठयता, कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आनी तांच्या कुटुंबा जिविता पासून आमी मागया. ते सांगता एंटनी फेर्नांडीस होन्नावर, मेरी भवानी अमल कोयमुत्तूर, एंटनी फेर्नांडीस बडखळ, कोसिस लोबो नाकरे. देवदीन जाल्लो दीस सर्वेस्पोर देव तांकां सासणीक विशय फावो करूं दी. हे सांगता आज सोनवार मोरयेमायेक समर्पिल्लो दीस. कार्मेल सायबिणीचें नवें मागोवंक वता आसतना सर्व आमची मागणी, आमची तेसावां ह्या वेळार मोतीक हाडया.
मोरये मायेचो आदार आमी मागया. ए भाग्यवंती देवाची माये, आमी तुका कार्मेल माई आनी राणी म्हूण वाखणटा. आपणाकच चरण दसी म्हूण लेखिल्ल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन दिली. कार्मेल गुड्यार मोठवेशनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांत वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या दृढ पातयेन आनी तीर बरोवशान तुजे सरशी आमी येता आनी आमच्यो सर्व गरजो तुजे मोरिफाद जेजू मुखार दवरता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुक्षितां तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये, आमा पासून विनंती कर. अर्गा मागणे. ए भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेन तुजी बेंतीन घाल्ल्या सर्वांक कश्टान वरांतली वायटा विघ्नांतली तुवें राखल्याय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागणेचें जिवीत जिवंक प्रयत्न करतले. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता. तुज्या आनी तुज्या हाती आसलेल्या जेजू बाळकाच्या कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर्व पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव बाप स्टीवन पेरेरा, कार्मेल इतिहासक, आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. आनी हो ऑडियो हेरां संगी वांटून घेवंक विसरनाकात. आनी इस्रायलांत जे कोणाक कार्मेल प्रेरण आमी फायज केल्ली बायबल डायरी कोंकणीन जाय, तुमी म्हाका वॉट्सअप करचें. कोणाक संपर्क करूंक जाय आनी हेर विवर हांव तुमकां दितालो. इस्रायलांत जे कोणाक बायबल डायरी जाय, तशेंच बहरेनांत कोणाक बायबल डायरी जाय, तुमी म्हाका संपर्क करचें. हांव तुमकां विवर दितलो. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.